वेलकम टू माय चॅनल. आज हांव केळ्याचे बन्स करता. हेका मंगलोरियन बन्सूय म्हणटात. तर हांवें हांगा 4 पिकी केळी घेतल्यात. हांवें वेलची केळी घेतल्यात. तुमी दुसरी खंयची केळी घेवं शकतात, पूण केळी पिकी आसपाक जाय. आतां हांव हितून 1/2 कप साकर घालता आनी हेची पेस्ट करून घेता. हांवें ही मिक्सरान पेस्ट करून घेतल्या. आतां हांव तेतून 1/2 टीस्पून जिरें घालता, 1/2 कप धंय घालता, 1/4 टीस्पून बेकिंग सोडा आनी 1/4 टीस्पून हळद घालता. आतां हें बरें मिक्स करून घेवपाक जाय. हांव तेतून 2 कप गव्हाचें पीठ घालता. तुमकां जाय जाल्यार ह्या जाग्यार सगळो मैदो घेवपाक जाता, नाजाल्यार 1 कप मैदा आनी 1 कप गव्हाचें पीठ घेवं शकता. आतां हांव तेतून 1/2 टीस्पून मीठ घालता आनी हें बरें मळून घेता. हे बन्स सकाळचे ब्रेकफास्टाक नाजाल्यार एज अ इवनिंग स्नॅक्स तुमी करूं शकतात. हांवें मळटा आसतना उदकाचो वापर करूना. हें आमकां एक 10 मिनटां अशेंच मळून घेवपाक जाय. पीठ बरें सॉफ्ट जाल्लें आसा आतां हें. आतां तेतून हांव 1 टीस्पून बरें तूप घालता आनी एकदां मळून घेता. जर तर तुमकां हें पीठ घट दिसलें जाल्यार तेतून तुमी दही घालून हें पीठ सॉफ्ट करूं जाता. आतां हें पीठ आमकां एक 6 वरां अशेंच धांपून दवरपाक जाय, नाजाल्यार रातभर अशेंच फुगपाक दवरूं जाय. हांवें एक रातभर अशें फुगोवन दवरता. हें पळयात, आतां सकाळचें हें पीठ बरें फुगल्लें आसा. आतां हांव तेजे गुळे करून घेता. हांवें ह्या पिठाचे 10 गुळे करून घेतल्यात. आतां हे लाटून घेता. बन्स लाट्टा आसतना चडूय पातळ करप ना, मातशें दाटूच दवरप. पळय अशें मातशें दाटूच दवरपाचें. हांवें सगळें आतां लाटून घेतल्यात. आतां तेल तापपाक दवरता. तेल तापलां जाल्यार पळयता, एक पिठाचो गुळो उडोवन पळयता. जर तर तेल बरें तापल्लें आसल्यार गुळो रोखडोच वयर येता. तर आतां आमचें तेल बरें तापल्लें आसा. आतां हांव बन्स फ्राय करून घेता. फ्राय करता आसतना तेल अशें बरें वयर वयर उडोवन घेवपाचें बन्साचेर. अशें केलें जाल्यार बन्स बरें फुलून येतात. हें पळयात अशें फुलून येतात. अशें दोनी सायडींतल्यान आमकां बरें फ्राय करून घेवपाचें. आतां हांवें अशे तरेन सगळें फ्राय करून घेता. हे गव्हाच्या पिठाचे बन्स रेडी जाल्ले आसात. हे खूब हेल्दी आसात. हे तुमी नक्की करून पळयात. तुमकां खूबच आवडटलें आनी हे ल्हान भुरग्यांक दिवपाक सुद्दां बरें. ब्रेकफास्टाक हे तुमी करून नक्की पळयात. रेसिपी आवडली जाल्यार लायक, सबस्क्रायब आनी कमेंट करात. मोग आसूं.